गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुझ्या पोवी स्पर्श गुण कर जेजू. आपड जेजू, आपड जेजू, तुझ्या पोवी स्पर्श आपड जेजू. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुझ्या पोवी स्पर्श गुण कर जेजू. आपड जेजू, आपड जेजू, तुझ्या पोवी स्पर्श आपड जेजू. आम्ही लहान असताना जावंकपूर आमच्या वडिलां जावंकपूर आमच्या वळखीतां जावंकपूर आमच्या सैर्यांत आमच्या वयर हल्लो जाला, आमच्या वयर एब्यूज जाला, जावंकपूर सेक्शुअल एब्यूज, जावंकपूर फिजिकल एब्यूज, जावंकपूर आमच्या वयर आमकां कळीत नासल्या वेळार आमकां भूत आमची मोत सम बसन नाटल्या वेळार आमच्या वळखीच्यांनी आमच्या सैर्यांनी जावंकपूर आमच्या कुटुंबदारांनी जावंकपूर वळख नात्यांनी आमच्या वयर लैंगीक क्रिया केल्या. आनी ही भिरांत आज म्हणसर आसा, म्हज्या काळजांत आसा, म्हजें हें आसा. कोणूय परकी मनशां पळयतना जावंकपूर म्हजो पती, जावंकपूर म्हजी पतीण, जावंकपूर कोणाकी पळयतना म्हाका दिसता, म्हाका भिरांत दिसता, म्हाका तांच्या लागीं उलोवंक जावं दी म्हाका कस भोगता. हें भिरांत हें सुमार वर्सां जावन म्हज्या जिवितांत आसा, म्हज्या काळजांत आसा. दुसरे लागीं सांगूंक म्हाका लज दिसता. हें भिरांत खांड उडोवंक म्हाका जायना. हर एका पटी हें भिरांत राती न्हिदल्या वेळार, बसल्या वेळार, चिंतच्या वेळार, कांय करून नासल्या वेळार हें भिरांत पाटी येता. असली गणितां म्हज्या जिवितांत जाल्लीं, म्हज्या जिवितांत जाल्लीं, म्हज्या मतीक येतात. म्हाका म्हजी सगळी आंग सगळें गामेता, हांव भियान भरतां आनी कितें कावजेणी भोगता, भिरांत भोगता. मोगाळा जेजू असलें नेगेटीव फिलींग, असलें चिंताप, असलें असलें दुडसवणें, असलेचे खरण्यो म्हज्या जिवितांत घडल्यात. म्हजी चूक न्हय, म्हज्या वयर असले खरण्यो केल्यात. मोगाळा जेजू हांव कश्टोन आसा, साबार वर्सां हांव कश्टोन आसा. म्हाका हाजेंतल्यान मुक्त जोडूंक जाय. हांव आतां व्हड जालें जाल्यार म्हज्या जिवितांत असले खरण्यो जाल्ले निमती आनीक हांव कश्टातां, दूख पावतां, खंतिश्ट जालां. दुसऱ्यांक पळोवंक जायना, संतोष ना, समाधान ना. हर एका वेळार नेगेटिविटी म्हज्या जिवितांत आसा आनी हर एका वेळार हे नेगेटीव फिलींग म्हज्या जिवितांत येता आनी म्हज्या जिवितांत कश्ट जाता. सोम्या जेजू म्हाका ह्या जिवितांत म्हाका असले चिंतपातावन म्हाका सुटका दी, म्हाका मुक्त कर, म्हाका गूण कर, म्हजे आंतरीक गूण कर. असलें जिवीत असलें कोणें केलां, म्हजे वयर हल्लो केला, म्हजे वयर लैंगीक क्रिया केला, म्हाका रेप केला जावंक पुरो. मोगाळा जेजू ह्या पवित्र वेळार हांव तांकां तुज्या पांयां तळ तांकां समर्पितां. सोम्या जेजू हांव तांकां बक्षितां. काळ जाता म्हाका बक्षून म्हाका मौन दी, म्हाका बोळ दी. सोम्या जेजू हांव तांकां सर्वस्व बक्षितां. आनी हे म्हजे कश्ट, हे म्हजे चिंता, ही म्हजी मेमरी म्हजे तावन काण उडय. हांव तांकां पळयत आसतना जावंकपूर म्हज्या कुटुंबाची, जावंकपूर म्हजी सैरी देरी, जावंकपूर म्हजो बापूय, जावंकपूर म्हजी आवय, जावंकपूर म्हजे वळखीची, जावंकपूर म्हजी भाव आनी भयण, जावंकपूर कोणी जावंकपूर कोणें म्हजे रसलो हल्लो केला तर, लैंगीक क्रिया केला तर, म्हजे रेप केला तर, हांव ल्हान आसतना म्हाका एब्यूज केला तर, मोगाळा जेजू ह्या पवित्र वेळार हांव तांकां सर्व बक्षितां आनी तांकां तुज्या पांयां तळा हांव दवरतां. सोम्या जेजू म्हजेर बेसांव घाल, म्हज्या ह्या कश्टांतल्यान म्हाका मुक्त दी, म्हाका सोडवण दी, म्हाका गूण कर, म्हाका बरें कर, म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू सांगात म्हणया, म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू गूण कर. सोम्या जेजू म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू गूण कर. सोम्या जेजू म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू म्हाका गूण कर. सोम्या जेजू गूण कर. सोम्या जेजू गूण कर जेजू, गूण कर जेजू, तुझ्या पोवी स्पर्श गूण कर जेजू. आपड जेजू, आपड जेजू, तुझ्या पोवी स्पर्श आपड जेजू. मोगाळा जेजू साहित्य म्हज्या ल्हान प्रायतावनूच म्हज्या विशयांत थोडी नेगेटीव उतरां लोकांनी उलयल्यान, जावंकपूर म्हजी सावय बापाय, जावंकपूर म्हजी भाव भयणी, जावंकपूर इस्कलां, जावंकपूर शेजारी, हांव शिक्षण कांयच बरें ना, हांव बाड्डा तशें म्हणून म्हज्या क्लासीस जावं दी, म्हज्या इस्कॉलांत, म्हजी खेळुकळां केल्यांत आनी म्हज्या विशयांत नेगेटीव उलयल्यान, म्हज्या नाका जालें वयल्यान आज हांव भियेतां. हें भिरांत म्हज्या जिवितांत आसा. हांव कसल्याक बऱ्याक योग्य न्हय, हांव कितेंच बरें करूंक शकना म्हणल्यार चिंता म्हज्या जिवितांत आसा. जावं पुरो म्हज्या आवय बापायनी तांच्या कळीत नासतना तांच्या नेण्यारपणार असली उतरां सांगून सांग पुरो. पूण हांव व्हड जाल्यार आजून ती उतरां म्हज्या मतीन दवरतां, मोठीन दवरून ती उतरां हांव आटयतां. सोम्या जेजू ह्या वेळार म्हजी मोत उजवाडाय, असले चिंता म्हजे तान काण उडय आनी म्हज्या विशयांत कितेंय
लोकांनी कितें नेगेटिव्ह पाड उतार सांगला तर समय जेजू म्हाका बोगसूंचे म्हाका मोन दी आनी अशें म्हज्या जिवितांत हांव तुजोच भुरगें म्हणल्यार ते चिंता म्हजे ते येवं दी तुवेंच म्हाका तुज्या सारक्यांत आनी रुपांत रस लाय म्हणल्यार चिंताप म्हाका म्हजी मतींत येवं दी हांव तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजो मस्तू मोग करताय आनी हर एकल्याक आमकां तुवें विंचून काडलाय म्हणल्यार ते चिंताप आमच्या मतींत येवं दी अशें नेगेटिव्ह फिलींग नेगेटिव्ह उतरांतावन म्हजे जायते वर्सांतल्यान हांव कश्टून आसा मोगाळा जेजू ह्या वेळार आमकां तूं गूण कर आमकां तूं आपड सोमी आमकां गूण कर सोमी आमकां गूण कर सोमी आमकां गूण कर सोमी आमकां गूण कर गुण कर जेजू गुण कर जेजू तुझ्या पवित्र वर्षात गुण कर जेजू आवड जेजू तुझ्या पवित्र वर्षात आवड जेजू ह्या पवित्र वेळार आमी आसा हे आराधन मुंदरडू वेतले आमी ह्या पवित्र वेळार मागया मुकलो एक वर बाजोडी फिरगसकारां आमकां जेजूचें आराधन करूंक आमकां कुमो करतली ह्या पवित्र वेळार आमी पवित्र आत्म्याचें एक गीत गावया आनी आमच्या ह्या बाजोडी विकारकारांचेर आमी मागया पवित्र आत्म्याची सक्त तांचे वयर पडोवन दी पवित्र आत्म्याचें बोळ तांचे वयर पडोवन दी पवित्र आत्म्याच्या बोळांत आनी सक्तेंत हे मुकलें एक वर तांणी आराधन चलयत आसतना देव तांचेर बेसांव घालून दी आनी पवित्र आत्म्याच्या बोळान हे मुकलें वर जेजूक भोव वर्त्या रितीर आराधन करूंक तांकां बरोवन दी सक्तेन बरोवन दी आनी आम्हा सर्वांक हे आराधन आमी हांगासर करता आसतना तो देव आमकां सर्वांक ताजे तेर ओडोवन दी म्हणून आमी मागया आनी आमकां आमी पवित्र आत्म्याक आमी समर्पया पवित्र आत्म्याचें बोळ पवित्र आत्म्याचें देणें आमचे वयर बाजोडेच्या फिरगतकारांचेर आमी मागून घेवया आनी प्रत्येक जाण आराधन चलोवच्या सर्वांचेर आमी मागून घेवया सर्व आमचो उजवा हात आमी उबारया आनी आमच्या बाजोडी फिरगतकारांचेर आमी मागया तांच्या विगाराचेर हाजीतोराचेर सूर्याजाकाचेर कुटुंबाचेर आमी मागया तूं ये मुझे ते पवित्रत्म्या देवोनी पवित्रत्म्या तूं ये मुझे ते पवित्रत्म्या देवोनी कस्तनवारान बुडथाना बरवसो म्हाका तूं दिताय भिरांतेन जियेताना दैरान म्हाका तूं भरताय पवित्रत्म्या देवोनी पवित्रत्म्या तूं ये मुझे ते पवित्रत्म्या देवोनी Jesus Krista Wundiara Parliponasya Namo Namo Survandara Sakramentatam Karakcha
Gesù Cristo, undiaru parli ponascha. Namo Namo Survandara, Sagrame Tatam Karacha. Segi sudiu tu amka milung kraula. Dipun lipun tu undia cirup kita. Undia wailari tu am cikan zada. Am jamugan pur tu Namo Namo Jesu Krista, undiaru pali punascha. Namo Namo Surgundara, Sagrame Tatam Karacha. Namo Namo Gesù Cristo, undiaru parli ponascha. Namo Namo Surgundara, Sagrame Tatam Karacha. Jesu tu kasangong gaya. Tuji tembus pun asyik nagaraulya. Gesù हमको मिलों तूने तुझे कुर्बेचे देनिया भंडार गेवरे नमो नमो Gesù Cristo undiaru parli ponascha. Namo Namo Survandara, Sagrame Tatam Karacha. Păvis sacramental, cruz azarascha Jesu. तुझे मुखार सर पडून तुका वंदन करता हांव, तुका मान करता हांव. जसो तूं गेसमनी मळ्यान दिंब्यांनी तुज्या बापा मुखार सर पडलोय, तेच रितीन आमी तुजे मुखार मागण्यान आनी ध्यानान येता हांव. आमच्या काळजाच्या गुंडायेता हांव तुका हरसिता हांव, दिन वाजता हांव. केदो व्हरतो तूं, पूण आमकां उंच उबारच्या तूं कालतो चलोय. आनी एका पवित्र उंड्या रुपार तूं आमचे मदें येवन रावलाय. जेजू, हो थोडो वेळ तुजे मुखार मागण्यांक कुरसून तुज्या पवित्र अजारपणाक अर्गां भेटूंक आनी तुजें उतर भक्तीन आयकूंक आमकां करपा दी. आनी तुजे संगी एकवट सोडून आमकां फावो कर.
सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आमच्या मोगा खातीर तुवें तुजो आपूट मोग तुज्या काळजाचो कुटको जावन आसल्या एकल्या पुताक जेजू आमकां बलिदान जावन दिलोय. तेंच तुजें त्यागाचें प्रतिरूप आनी मोगाचो उपकार जावन आमचे मोदें आसा. हें एक आमकां तुवें दिल्लें वर्तें देणें. शिक बापा, तुज्या पुता जेजूक आमी सत मानता. क्रिस्त सोमी आमचो रक्षक म्हूण स्विकार करता. तुवें आमकां ताच्या अधीन दिल्याय आनी जेजूतावन आमकां तुजी वळख जाल्ल्या अशें तुका आब्बा बापा म्हूण उलो करूंक लागल्या. जेजू मरेपाक आमी सर्गींची नागरिकां, हक्कदारां, सहवारीस्तारां आनी दायजी जाल्या. ही देणी जेजू मुखान तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुजो पूत जेजू ग्रेस्त तरी आमचे खातीर दुर्बळो जालो. ताचे दुर्बळकाये वरवीं ताणें आमकां ग्रेस्त केल्यान. स तरांचें संवसारीक ग्रेस्तकाय म्हणजे क्रिस्ती जिवीत, इगर्जमता, आत्मीक वडील, आत्मीक देणें, बरें कुटाम आमकां दिल्ल्या खातीर आमी जेजूक अर्गां दिता आसतना प्रत्येक तरान ह्या 40 वरांच्या कृपेच्या काळार जेजू तुजे संगता करसूंक आनी तुजी चड आनी चड वळख आनी सळावळ करूंक आमकां अवकाश करून दिल्ल्या ह्या पुणशेताच्या येजाका खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी म्हणटा, अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमया जेजू. ह्या 40 वरां हांगासर येवन तुजे मुखार करसूंच्या धर्मिकां तशें लायकां खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू. हें पुणशेक आमकां हवो कर. सर्व जाती खातींच्या लोकांक हांगा येवन आत्मीक तशें लौकीक बरेपण तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू. हो कुरपेचो काळ आमकां हवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू. कुमसाराच्या सक्रामेंतान आमची पातकां बक्षिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू. आमचो मोगाळ सडवणदातून जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू. आमचे खातीर कश्ट सोसून आमची पिडाशिडा खंतुस्को तुवें ववयल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू. तूं आमचो बरो गवळी देखून अर्गां तुका सुमया जेजू. तूं आमच्या जिविताची झर देखून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुवें कांट्यांचो मुकुट स्विकार कर. म्हाका मोगाचो आनी काकुळटीचो मुकुट दिल्ल्या देखून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां सोडयलें देखून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुज्या गया वरवीं आमी गूण जाल्या देखून अर्गां तुका सुमया जेजू. तूं आमचो निरंतरी मोग करताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू. दिसपट्टे आमची जतन घेतिल्ल्या पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुज्या सारक्याचे जावन तुवें आमकां रचल्ल्या पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुज्या पुताक दान आमची सडवण केल्ल्या पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्या मरेपाक आमकां पवित्र केल्ल्या पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. तुज्या अपरिमीत मोगा आनी काकुळटी पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. पवित्र स्नाना मरिपात तुवें लाभयल्ल्या नव्या जिविता पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. आमच्या जिणेंत तुवें दिल्ल्या समाधाना आनी संतोषा पासून अर्गां तुका सुमया जेजू. ताळणेचेर आनी वायट सवयांचेर जैत व्हरूंक तुवें दिल्ल्या कुरपे पासून अर्गां तुका सुमया जेजू.
कष्टा वेळार तुवें दिवच्या धैर्य आनी बुजवणे पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू सगळ्या तुझ्या पवित्र सभे पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या पापसैप आनी सग विस्पां पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू सर्व याजकां आनी धर्मिकां पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या राष्ट्रा पासून आनी आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्या पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू संवसारांतल्या सर्व बऱ्या मनाच्या मनशां पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू संवसारांत बरेपण करूंक वावुरतल्या पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या मोगाच्या मनशां पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू तुवें आमकां दिल्ल्या इश्टां आनी सजऱ्यां पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू आमी मागिल्ले उपकार आमकां लाभयल्ल्या पासून अर्गां तुका सोम्या जेजू आतां एक घडीभर मौन रावून आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर सोम्याक आतां मौनपणी अर्गां दिवया. जेजू तुका हांव सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता जेजू तुका हांव सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता तूं सोम्याचेजू दुलोबानी दयाळ तुजे दयेन हर एक वेळी जियेवका शेता जियेवका शेता जियेवका शेता जेजू तुका सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता जेजू तुका हांव सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता तूं जेजू मोगाळानी दयाळ तुज्या मोगान हर एक वेळी जियेवका शेता जियेवका शेता जियेवका शेता जेजू तुका हांव सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता जेजू तुका हांव सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता तो सोम्याचेजू पोषक आनी रक्षक तुजे पोसणेन हर एक वेळी जियेवका शेता जियेवका शेता जियेवका शेता जेजू तुका हांव सदा ससीता तुका नावाळता तुका हांव वंदिता
जेजू तुका हांव सदां सरसीता, तुका नावाडता, तुका हांव वंदिता. आतां आमी देवाचें उतर आयकूंक आमकां समी तयार करया. जिविता वाट म्हजी उजवाडायता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा. जिवीत म्हजें सफळ करता. उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो, सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो म्हजो. उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो म्हजो. सोम्या तुजें उतर जिविताचें, आत्मिकतान मौजी तांबळ शिकर. कुर्पेज दी तुजे थंय पावस, हातर म्हाका सांबाळ गो. उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो म्हजो. उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो म्हजो. सर्वांनी देवाचें उतर आयकूंक उबें रावचें. सहमत येवपा प्रमाणे जेजू क्रिस्तुची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू आपल्या शिष्य संगता गेत्सेमनी नांवाच्या एक मळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करतां. आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो. दुखीस्त आनी कंतिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगे लागलो, म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. तुमी हांगासर रावा आनी म्हजी सांगाता जागरण करा. आनी शिके फुडें वचून तो धरणीसर पडलो आनी मागणें करी लागलो, म्हज्या बापा, साद जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरून दीत. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही, बागार तुका जाय तशें जावं. उपरांत तो आपल्या शिसांसरसें आयलो
आनी ते न्हिदून आसलेले ते पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो, हें कितें? 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक तुमच्यान नजो जालें? जागे रावा आनी तुमी तळणेक संपडनसे मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड अस्कत. परत्यान दुसरे फावटी तो पाटीं गेलो आनी मागणें करी लागलो, म्हज्या बापा, हे संकश्ट हांवें भगल्या खरीत ते निवारूंक साध्य ना जाल्यार तुजी खुशी सांग. आनी परत्यान तो पाटीं आयलो तेन्ना शीस न्हिदून आसलेले ताका दिसले. ते तितले न्हिदून पिकल्ले, पूण तांकां तशेंच सोडून तो परत्यान गेलो आनी तिसऱ्यान त्याच उतरांनी मागणें करी लागलो. उपरांत पाटीं येवन आपल्या सिसा लागीं म्हणालो, कितें आनीकी न्हिदून विशेव घेतात? पळया, वेळ लागीं पावलो. आतां मनशा पुताक धर्न खोट्या मनशांच्या हातांत दितले. उठा, या आमी म्हाका घातान पाराधीन करतलो आयला. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्त. सर्व आमी बसया. थोडो वेळ मौन रावून आत्तां आमी आयकल्या देवाच्या उतरा वयर नियाळ करया. आमच्या घरांनी मलगडी आसात. सडावती उतर प्रायेर हातान कोंत वा कुरीस घेवन मागचें, आत्मीक पुस्तकां वाचचें, कुमसार कुमगार स्विकार करचो, सोलोंक तांकता तर मिसाक वेचें सुकयनात. तांकां सामाजीक कार्यक्रमांनी वांटो घेवंक चड आसक्त वा खुशी ना. गांव भोवूंक अत्रेग ना, पूण तांकां आत्मीक संगती विशंत आनी देवा लागीं चड अत्रेगतात. उतर प्रायेर एकसुरपण भोगतना, हेरांत हांव निंदा मेळटना, मोरणाची भिरांत उपजतना, एकलो मात्र तांचे सांगाता निरंतरी सांगात दिवन आसा म्हूण तांची पातयेनी आनी ते निजायकी सत. कशें उतर प्रायेर भेद चलोवंक आदार, तशेंच मागणें आनी जेजूचो सांगात भोव गरज. आमचे जिणेंत सूख संतोश सांगाता कुरीस कश्ट पिडा येतना आमी थंय हांगा धांवताव. कोण गूण करीत बुजयत, कोण आदार दीत या कोण सारकें करीत म्हूण राखोन आसताव. जेजूच्या जिणेंत कितें घडलें? कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें? एकसुरपणा वेळार कोणाचो सांगात आनी आदार ताणें मागून घेतलो? निमाण्या जेवणा उपरांत जेजू गेत्सेमनी मोळ्याक गेलो. कित्या खातीर? गेत्सेमनी मोळ्यान बापा सांगाता वेळ करचो. जुदेव आपणाक धरूंक येतले, जरबान मारतले, कुर्सार किळयतले म्हणलें ताका कळीत आसलें. मनशा सैबाचो जेजू हें चिंतून कुडींत मोतींत आनी आत्म्यांत आटेविटे भोगता. मोतीची बेजाराय ताका विशेश म्हूण तो जाणा आसलो. बरें करून गेल्ल्या ताका वायट निंदा मार मेळटलें म्हूण तो जाणा आसलो. आतां तो एकसुरो.
हें चिंतून तो दूख पावता. अशें जेजू त्या मोळ्यांत त्या काळोखांत एकसुरपणांत कश्ट आटेविटे इतले जाले की तो रगत घामेलो, पूण तो भियान पाटी धांवलो ना. बापा लागीं तो मागा लागलो. बाप ताचे कुमकेक आयलो आनी ताणें ताका धैर्य दिलें. एक भुरगें आकंता वेळार आवय वा बापाय सरशी धांवता आनी तें निराशी जायना. ताची आवय बापाय भुरग्याक पटलून धैर्य दितात. जेजू ताचेर आयिल्ले कश्ट चिंतून ताच्या बापा लागीं धांवता आनी बाप ताका निराशी करिना. बापा तावन ताका मेळटा धैर्य आनी बुजवण. पूण मनीस कितें करता? देवाक एकल्याक सोडून हेर सगळ्यांतल्यान तो धांवता. निमाणे कांय फायद्याचें जावनातले घडये पाटी घुंवोन येता आनी म्हणटा, हांवें करचें सगळें जालें आनी देवाचेर सोडचें, वा म्हजे प्रयत्न सगळें केलें आनी देवाची खुशी जावं. पळया, मनीस जाल्ले आमी पयले समस्यांक परिहार सोदून पयस पयस वेता आनी निमाणे देवा सरशी येता. जेजून तशें करूंक ना. तो पयलो गेलो आपल्या बापा सरशी. सर्व ताच्या कश्टांक बाप परिहार दितलो म्हणलो भरवोसो ताची तें आशिल्लो. मागण्या मारिफात देवा सरशी धांवले वरवीं आमकां कांयच नश्ट ना. बगार देवा तावन मेळटा आमकां प्रेरण आनी कृपा. मागणें वय मागणें जावन आसा, हांवें आनी देवान मेळचो गुपीत जागो. आमी देवाक गुपीत मोळ्यान मेळोवंक जाय. मागण्यांत आमच्या जिणयेक एक सारकी वाट मेळटा. कश्टांक परिहार लाभता. मोतीक समाधान मेळटा. पिडेक भलायकी मेळटा आनी निराशेन भरवोसो उदेता. आजकाल आमकां मागण्या वेळार आवाज संगीत जाय. चड आवाज चड बरें म्हूण आमचें चिंतप. निशब्द नाका, कित्याक निशब्दान देवाचो ताळो आयकना म्हूण आमचें चिंतप. आपल्या समस्यांनी दुखांनी देवा सरशी धांवनासता, ताचो ताळो आयकनासता देदेस्पर जावन, निराशी जावन, वोजें भरादीक जावन जीवघात करचे उणें नात. आमी देवाक सोदून वचा जाय म्हणली गरज ना, कित्याक तो सदांच आमचे संगी आसा. केवल गर्वी आनी हंकारी मनीस आपणाची खुशी पाळटा आनी कश्ट चड करून घेता. कलते आनी सादेबोळे देवा सरशी वेता आनी देवाची ससाय जोन घेता. आपले संवसारी मिसांव संपणेक पावोवंक आनी कांय थोडोसो वेळ उरला म्हणटना आपल्या शिसांक घेवन गेत्सेमनी मोळ्याक जेजू गेलो. तुमी हांगास रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा म्हूण सांगून मुखार घडोवंक आसचें नियाळ रक्ताचो घाम घामयतना आपल्या शिसांचो सांगात तो आशेलो. आपणे सोसूंक आसचे कश्ट नियाळ सगळो सुकंतिश्ट आनी दुखेस्त जाल्लो जेजू आपल्या बापा मुखार सरपडता. सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार आमचो देव अस्कत मनशा सैंबार आपल्या बापा मुखार खालतो जाता. आज जेजू गेत्सेमनी मोळ्यांत रागात घामेना,
वा परत कुर्सार मराना, पूण ह्या मोळ्यांतावन आमच्या जिणयेक कसली लिसांवां मेळटात म्हणले विशीं नियाळ करया. ह्या मोळ्यांत आपल्या परगट जिणये वेळार लोकांक शिकयल्ले सर आपल्या संवसारी जिविताच्या निमान्या वरांनी जेजू क्रियाळ रितीन जियेता. खालतेपणाक आनी मागण्या जिविताक जेजूस आमकां उत्तीम आनी परिपूर्ण आदर्श. ताचे तावन आमच्या जिणयेक प्रेरण आमी जोडया. जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा म्हूण गेत्सेमनी मोळ्यांत आपल्या शिसांक जेजून सांगलीं ही उतरां आज म्हाकाय लागू जातात. म्हज्या जिवितांत साबार तारांच्यो ताळण्यो येताना हांव अस्कत जातां. म्हज्या अस्कतकायेच्या घडयांनी सोम्याक हांव उलो मारतां वा नित्रेस्त जावन उरतां. सदांच जागृत रावूंक, तयार रावूंक आनी जेजू सांगाता जागे रावूंक ही उतरां आमकां प्रेरण जावं दीत म्हूण मावनपणी मागया. एक घंटोभर मुजी सांगाता जागे रावूंक तुमच्यान नजो जालें म्हूण आपल्या शिसांक विचारलें तेंच सवाल जेजू आज आमकां अर्येक्याक विचारनासा. जेजूच्या ह्या सवालाक आमी वैयक्तीक जाप मौनपणी दिवया. मोगाचें न्हू देवान आमकां फावो केल्ल्या सर्व उपकारांक आमी अर्गां आनी होगलाप दिली. तरी पूण साबार फावटी देवाच्या विरोध वचून आमी पातकान पडल्या. पवित्र सभेचे देवाचे उपादेश आमी मोडल्यात. दुसऱ्यांच्या गरजेक पावनासतना आपणाचेंच बरेंपण पळोवन स्वार्थी जालें हांव. पूण देवा तूं जावन आसाय सर्व मोगाळ आनी काकुळदार. पातक्यान नाश जायना हे बगार पातकां रडोवन आपणास अशीं पाटी येजय म्हूण तूं खुशी व्हरताय. आमकां तूं सोदून येताय आनी पातक रडल्या वेळार आमकां मोगान बक्षिताय. तुजे काकुळतीचेर पात येवन आमी आमचीं पातकां रडतां आनी एक नवी जिणी जियोंक स्वताची नितीची आनी माया मोगाची जिणी जियोंक आमी निचे उदरतां. आमची जबाब जावं दी आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमची पदकां बक्षी येसुम्या. ये देवा तुज्या मोगांतय आमी दाखयल्ल्या अलक्षे पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. तुका आमी अपमान केल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. तुजो ताळो आयकूंक आमी इन्कार केल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. तुजेर आमची पातयेनी आनी आमचो बोवार्थ दंडलेल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. कश्टांच्या वेळार तुका दूर सरल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या.
मागण्यांतय आमी दाखयल्ल्या शेळेपणा पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. पेल्याक आमी केल्ल्या अपमाना पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमी हेरांचो मोसोर केल्ले पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमच्या उतरांनी खबऱ्यो गाळी न्ही जाल्लें घडोवन सांगून आमच्या पेल्याक दूख येयल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमच्या चिंतनांनी दैवीक संगती नियाळी नासता संवसारी आशा वायट संगतीचो आटो केल्ले पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमच्या करण्यांनी बरें सांडून वायट आदारल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. पातक आदारतना तुजे काकुळटीचो अनुभव जोडूंक प्रार्थेचो संस्कार स्वीकार करूंक सुकुल्ले पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. रागान आमच्या पेल्या लागीं संबंद पाड केल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. वायट उतरांनी हेरांक आमी अपमान केल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. पेल्यांच्या वस्तूंची आशा केल्ले पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. अनितीन हेरांक आमी धोगो दिल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. पिडेस्तांची आनी गरजेवंतांची बेपारवा केल्ले पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षी नातिल्ल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. आमच्या गर्वा आनी हांकारा पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. तुजें उतर आमी खरेपणी पाळिनातल्या पासून आमची पदकां बक्षी येसुम्या. काकुळट मुची कर देवा काकुळटीचो तूं सागो अपराध म्हजे दूर काड नितळ म्हाका कर निमा प्रासर दोवो कर काकुळट म्हजी कर देवा काकुळटीचो तूं सागो अपराध म्हजे दूर काड नितळ म्हाका कर निमा प्रासर दोवो कर दुखेस्तांनी कालत्या काळजाच्या सोम्या तूं तिरस्कार करिना ओम बल्यो अर्पणा तुका मनवाना तुका जाय कांते कळी काकुळट मुची कर देवा काकुळटीचो तूं सागो अपराध म्हजे दूर काड नितळ म्हाका कर निमा प्रासर दोवो कर मोरणांतलो म्हाका निवार देवा जीण तुजी निगा जैतली उगड म्हजे मोन परत सर्वेस्परा निरंतर ते स्तुती गावदी काकुळट मुची कर देवा काकुळटीचो तूं सागो अपराध म्हजे दूर काड नितळ म्हाका कर निमा प्रासर दोवो कर
पातक्यांक तुवें बक्षिलें आनी आमकां नवें केलें. रस आमचे थंय एक नवें काळीज. हुमटून उडय आमच्या काळजांताव सर्व द्वेश, मोसोर आनी स्वार्थ, गर्व आनी अहंकार. कर आमचीं काळजां तुज्या काळजा सारकीं, खालतीं बळी. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. थोडो वेळ मौन रावून जेजूच्या संगतपणाचो अनुभव जोडया. दोळे धांपून जेजू लागीं उलोवंक प्रयत्न करया. आमच्या जिवितांतलीं गडितां उगडासा काडया आनी आमी जेजूचो संगात मागया. आमची जबाब मुझे संगता राव जेजू. मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या जिविताचे हर एक घडये मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या कश्टा दुखांत पिडेंत आनवारान मुझे संगता राव जेसू. हांव जिवितांत निराशी जाताना मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या सूख संतोशान मुझे संगता राव जेसू. म्हाका पातकाचो ताळणो येताना मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या कुटुंबाच्या आनी मोगाच्या मनशांतावन पयस आसतना मुझे संगता राव जेसू. जिवितांत एकसुरपण भोगतना मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या फुडारा खातीर योजना घालतना मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या कामाच्या वेळार मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या शिकपाच्या वेळार मुझे संगता राव जेसू. हांव पयण करतना मुझे संगता राव जेसू. हांव मागणे करतना मुझे संगता राव जेसू. देवाची खुशी स्वीकार करूंक कश्ट जाताना मुझे संगता राव जेसू. म्हज्या मरणाचे घडये मुझे संगता राव जेजू. आमची संगी तूं आसाय, सुखा दुखान तूं संगी आसाय. जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखान तूं संगी आसाय. जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. बेंबीरांते आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं भरताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालतना, जैत आमकां जोड दिताय जेजू. जैत आमकां जोड दिताय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखान तूं संगी आसाय.
जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय कंत बेजाराय आमकां दोस्ताना संतोष काळजांत तूं भरताय जेजू दुखची उतरां काळजाक तोपताना बोगसूंक करपा तूं दिताय जेजू बोगसूंक करपा तूं दिताय जेजू आमचे संगीत तूं आसाय सुखा दुखांत तूं संगी आसाय जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय एकसुरपणान आमी आसतना मोगा सांगा तूं दिताय जेजू मोरणा तडीक आमी पावतना ससान जिवीत लाभयताय जेजू ससान जिवीत लाभयताय जेजू आमचे संगीत तूं आसाय सुखा दुखांत तूं संगी आसाय जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय ह्या पवित्र घडये जायत्यो आमच्यो गरजो घेवन आमी हांगासर पावल्या जावंक पुरो आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्यांच्यो गरजो हेरांच्यो इश्टमंत्रांच्यो जावंक पुरो हेरांनी आमकां तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगलां जावंक पुरो ह्यो सर गरजो घेवन आमी हांगासर आयल्या सर आमी आतां साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया सर्व आमी उबे रावया जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक पदवीधरा देवा संवसारांतल्या सर्व राष्ट्रां आनी राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासत आमी मागता तांकां दिल्ली जबाबदारी तांणी बरी करून सांबाळूंक आनी सर्व लोकांच्या हिता पासून वावरूंक बरें मन तशेंच निस्वार्थी मनोभावान सेवा करूंक तूं कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक धन्या देवा पिडेंत वळवळून आसच्या आमच्या भावा भयणीचेर तूं आशिर्वाद घाल तूं वयर सावन ह्या संवसारी आयलोय पिडेस्तांक आपूण गूण केली तुजेर पात येवन तुजी कुमोक मागच्या समेस्त पिडेस्तांक मोतीचें समाधान दी पिडा सोसून व्हरूंक सोंसणीकाय दी पिडेस्तांची सेवा करच्या भावा भयणींक तूं उर्बेवन कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्वेस्परा बापा सर्व कुटुंबांचेर तुजें आशिर्वाद वत कुटुंबांत माया मोग शांत समाधान आसा कर एकामेकाच्या सेवे साकरेंत आमी वांटिली जावंक शिकय आमचीं कुटुंबां पवित्र आनी भाग्यवंत कर आमच्या कुटुंबांत हांव देव आपोणी पुलाशी कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हाब्बा बापा आमच्या पिरगस कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आमच्या विगार बापांक उपाध्यक्षांक
पिरगस गवळी परिशद सांद्यांक आनी सर्व संघ संस्थेच्या सांद्यांचेर तुझें बेसांव घाल. ताणें घेतली जबाबदारी बरी करून समजून घेवन हाताक हात दिवन पिरगस उत्तम उदरगतीच्या पावंडा पावोवंक कृपा आनी आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, आमच्या युवजणांनी आपल्या जिणेचो अर्थ आनी शेवट समजून कालतेपणी जिणी जियेचें कर. तांची सगत समाजीचे उदरगती खातीर करसूंक तांकां उमेद दी. तांकां संवसाराच्या अक्रम सवयांचे गुलाम जावंक सोडिनाका. पवित्र सभेच्या वडिलांक मान दिवन तांच्या मार्गदर्शना खाल आपलो फुडार रुपीत करूंक प्रेरण दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळ्या बापा, मिसांव गांवांनी वावुरच्या सर्व मिशनरी पासून आमी मागता. तांकां बरी भलायकी दिवन तुज्या कृपेन आनी स्पिरितान भर. ह्या मिसांवांक कुमो करच्या हर एकल्यांक उदार मोन दी आनी तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, हो भगवंत आपतो आमी मागण्यान प्राजितान आनी बऱ्या करण्यांनी करसूंक तूं आदार दी. तुज्या पुताच्या कश्ट मरणांत आमी वांटेली जावंक शिकय. आमचे कश्ट आनी कुरीस मोगान स्विकार करूंक आनी तांचे जैत व्हरूंक नव्या बरवशान भरूंक बळ आनी आधार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, मागता आमी झुजाची मोडां असलेल्या सर्व राष्ट्रां पासून प्रत्येक जावन युक्रेन आनी रशिया पासून ह्या राष्ट्रांच्या सोजेरांनी आनी तांच्या मुखेल्यांनी घरचे बैल झुजां हातेरां आनी बळ लोकांचेर वापारी नसे. तशेंच आंतरराष्ट्रीय कानून आनी नियम पाळीशे तांचे ती बरें मन रसून दी म्हण मागया. बापा आमचे मागणे आयक. सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो, तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो. तूं म्हज्या किसड बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हरवालो. सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो, तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो. तूं म्हज्या किसड बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हरवालो. काळजान पेटून आसा हो एक जळतो उजो, ग्राशिला म्हाका उज्यान. म्हज्या शिरा शिरांनी रिगून रावला असो, सोसूंक कांय जायना म्हज्यान. तुजी याद काडसोना आनीक उलोवसोना, अशें हांव चिंता पूण मोन दडवाना. कितले कस आयल्यारी कोणाकी बी येना. वीरा सारको तूं सैगी आसतना सुम्या तुवें म्हाका बुलयलो. तुज्या बुलोवण्याक हांव बुल्लो. तूं म्हज्या किसड बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हरवालो. म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला, तुजेर म्हजो बरवसो. नश्टांच्या हातांतलो निवारताय हो आत्मो, देव तूं नितिवंतांचो. तुजी याद काडसोना आनीक उलोवसोना, अशें हांव चिंता पूण मोन तडवाना. कितले कस आयल्यारी कोणाकी बी येना. वीरा
सैनी आसतना दयकन देवी गले हांव थोडो वेळ तुझे सांगता करसून थोडो वेळ मौनपणी रावो थोडो वेळ संसारात हांव पाट करूं थोडो वेळ तुझे लागीं यें हांव आशेतां सोम्या हांव लालेता तुजी सरशी येवंक अत्रेकता हांव आशेता सोम्या हांव लालेता तुजी सरशी येवंक अत्रेकता थोडो वेळ तुझे कश्ते नियाळूं थोडो वेळ त्या कश्टांत वांटो घेवंक थोडो वेळ तुझ्या गायांनी रोंबोवंक थोडो वेळ तुजो कुरीस घेवंक हांव आशेतां सोम्या हांव लालेता तुजे सरशी येवंक अत्रेकता हांव आशेता सोम्या हांव लालेता तुजे सरशी येवंक अत्रेकता थोडो वेळ मुझे वोजे हाळू करूं थोडो वेळ तें संपूर्ण तुका दिवंक थोडो वेळ मुजी पातकां हांवें रोडोवंक सदांच तुजी काकुळट मागोवंक हांव आशेतां सोम्या हांव लालेता तुजे सरशी येवंक अत्रेकता हांव आशेता सोम्या हांव लालेता तुजे सरशी येवंक अत्रेकता